Hello everyone, welcome to Sulla village, which is situated on the banks of River Mandovi in Bicholi Taluka, Goa. This is a small promo video for a larger documentary being produced based on the heritage and biodiversity of Sulla village. नमस्कार. माझे नाव प्रमोद नार्वेकर आणि सुल्ला देवळाडा हांगा रावता. सुल्ला साखळेन पडटा. पयलीं पाळी आशिल्ली, आतां साखळी कॉन्स्टिट्युएन्सी जाल्ली आसा. आनी आयज आमी पळयता की हांगा आमच्या सुल्लान आमची केव आसा. दिसता आमकां आमच्या जाणट्यांनी सांगल्या प्रमाणे पांडवां येवन हांगासर रावल्ले आनी तेंच्यांनी हो तेंचे रावपा खातीर एक तेंकां प्लॅटफॉर्म केल्लो. असो एकाच दगडाचेर सगळो कोरिल्लो हो केव आसा. आणि आमचे लोक आसा ते हांगासर एनर्जी लेवल भरपूर आसा. समज तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर सिद्धेश्वर देवाची पिंडी आसा. आणि हांगा आमी समज सोमार श्रावण आसता तेन्नाय हांगा आमी येवन तेजो अभिषेक करून आशिर्वादूय घेता. तशेंच हांगा आमच्या फाटल्यान देवूळूय आसा सिद्धेश्वराचें, जे स्वयंभू आसा. थाउजंड्स ऑफ एगो म्हणटा ती जेन्ना तिजेर रिसर्च जालो तेन्ना ते मुर्तीक हें केलें, एक मशीन हाडून तेंच्यांनी टेस्ट केलें तेन्ना तेंकांय कळनासलें कितल्या वर्सां पयलींची जी हें आसा तो सिद्धेश्वर हांगासर. त्या खातीर सुल्लान ही एक आमकां देवान म्हणजे अशें की पांडवास येयले म्हटल्यार आमचें एक लकी म्हणटा आमी की आमच्या गांवांत येवन ती हांगा रावनूय गेल्ली आसा. मागीर हिस्ट्री भरपूर आसा, ती आमकांय तितली खबर ना, कित्याक आमच्या जाणट्यांनी 4 गोश्टी सांगल्या त्यो 2 आमचे कडेन आयज आसा. म्हणजे 2 गोश्टी आमकां लक्षांत आसा. अशी पांडवा केव्स आसा. सो पळोवंक शकता तुमी सुल्लान केव्स आसा. आमचे कडेन दर्गाय आसा. तुमी खूब जाणांनी इंस्टाग्रामाचेरूय पळयल्या की सुल्लाचो शिगमो हांगा हालींच जालो आनी त्या शिगम्याक आमचे हिंदू भाव त्या मशीदीर वयता, म्हणजे जी आमी म्हणटा तिका पीर दर्गा, ते दर्गेनूय वचोन थंयसरूय दर्शन घेता. म्हणजे रिलेशन बॉर्न टू सिद्धेश्वर आनी पीर देव हे जे आसा, म्हणजे मुसलमान आनी हिंदू हांगासर एकत्र पयलीं रावताले, म्हणजे अजुनूय रावता आनी अजुनूय ती प्रथा चालूच आसा. तशें युनीक थिंग सुल्लान भरपूर कितें आसा ते तुमी इल्ले इल्ले पळोवंक शकतले जेन्ना तुमी सुल्लान विजीट करतले. Thank you for watching and subscribe to the channel for the larger documentary coming soon.